हे ऐकून त्याच्या शिसातल्या जायत्या जाणाने म्हणले, तो सांगता ते कुटीन लागता, कोणाच्यान तसले ऐकून घेऊयात. हाका लागून आपले शीस असे गुणगुणतात म्हणून आपणाचेच वस्तूंगी जाणो जाऊन जिजून नका म्हणले. हे मानून घेऊन तुमका जोड लागता. आणि मुंच्याच्या पुताक असलो थंय चोडटाना तुम्ही देखशात जाल्यार आत्मो की जीव दिता, माज कित्याकूच उपकारो ना. तुमकां हांवें सांगल्यात ती उतरां आत्मो आनी जिवीत. पूण तुमचे मध्ये विस्वास दवरिनात तसले कांय जाण आसात. कोण कोण विस्वास दवरचे नासले आनी कोण कोण आपलो घात घेतलो आसलो ते जेजू पयलींच तावन जाणो आसलो. आनी ताणें म्हणलें, देखूनच हांवें अशें सांगलां, बापा कडचें हें देणें घेतल्या बगर कोणूच म्हजेशी येवंक शकना. हे उपरांत ताच्या शिसातले जायते जाण फाटीं सरून गेले आनी ताच्या सांगात आनीक भोवना जालें. जेजून 12 जाणांक म्हणलें, तुमी वचूंक सोदतात. सिमा पेद्रोन ताका जबाब दिलो, सायबा, कोणाशी म्हूण आमी वेतेल्या तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची. आनी तूं देवान संस्कारलो म्हूण आमी सोत मानून घेतला आनी आमकां खात्री आसा. भयणान जेजूची शिकोवन मानून घेवपाक सगळ्यांकूच सोंपें जायना. जायत्या जाणांक ती कठीण लागता. आमचें कितें काय, आमी मानून घेता काय जेजू सोत म्हणून, जेजूचेर आमी विस्वास दवरता काय, जेजूची उतरां सासणाच्या जिविताची म्हूण आमी ताचेर विस्वास ठेवता काय, वो हांगा थंय वेताव आमकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक. भयणानो, जेजूची उतरां सासणाच्या जिविताची, ताची शिकोवण आमी मानून घेवया, ताची उतरां प्रमाणे आमी चलुया आनी आमकां सासणाचें जिवीत मेळटलें.